बार्देस तालुक्यांतल्या विंगड विंगड प्रकारान शिगमो उत्सव व्हडा उमेदीन मनयतात. 7 दीस शिगम्याची परब आसता. चोपड्याचे रोमट सेगीत 7 दीस 7 वाठारांनी भोंवता. कांयसू, गुड्यान, ओशेल आनी मोरजे वाठारांतल्या देवळांनी तळी भरता आनी घराघरांनी रोमट घेवन भोंवतात. शिगमो मनोवपाची प्रथा पयलीं सावन सुरू आसा अशी म्हायती चोपडेचे ज्येश्ठ नागरीक आनी देवस्थानाचो अध्यक्ष भगीरथ गांवकर आनी काळोबा देवस्थानाचो अध्यक्ष निलेश वेर्णेकार हांणी दिला. आज देवा वेताळाचे रमाट जे आसा आमच्या आज गांवांत येता आनी म्हाका दिसता ही परंपरा जी आसा ही कितल्या जाणट्यांनी ही परंपरा दवरलेली आसा. आनी हे पयलीं ते नाचप आमच्या काळोबा देवस्थानान नाचता, त्यानंतर जे मानकरी आहा तेंच्या घरान गेल्या नंतर सबंद गांवांत फिरता. आनी एक प्रथा आसा आमच्या देवा वेताळाची, हांगा रमटाक ज्या ज्या घरांनी तांकां जे मागता देवा कडेन कितें तेंची सगळी परिपूर्ण जे कितें मागता तेंचें पूर्ण जाल्लें आसा अशी वेताळाची आमची एक हें आसा.